to see him as he is. And I'm telling you, I have never found anybody who can love me just like Jesus. I'm telling you what God is impressed with. God is impressed with the worshipers who will worship the Lord with all their heart.
Hallelujah. Are you ready for the word of God? Open your Bibles to Ephesians chapter 1 verse 3. एफेसकारांचो पयलो आविस्वोर. तिसरी वोड आमी वाचया. जेजू क्रिस्ताच्या देवाक आमच्या सोम्याच्या एकल्याच बापाक वाखाणुया, त्याच बापाक वाखाणुया, दिनवासुया. क्रिस्ता सोवे आमचेर सोर्गींचो आपलो आशीर्वाद, सगळी आत्मीक वरदानां तो सुबामपणान देवयत आसा. आमच्या देवाक आमी वाखाणुया कित्याक देवान आमकां सगळ्या देण्यांनी भरलेली आसा. आमेन. This translation says devoit asa, but English says something else. I will read it to you in English. It says, "Blessed be the God, the Father of our Lord Jesus Christ, who has blessed us with all spiritual blessings in heavenly places in Christ." Devan amka ashirvadik kelya. Amen. Are you blessed today? Are you blessed? Devan tuka ashirvadik kela. Amen. You are blessed. सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां सगळ्यांक बरी देणी मेळ्ळोली आसा. आनी आयज तुका तुजी आत्मीक देणी कितें ती गोमतली. आमेन. ऑल रायट. सो वी रीड verse 17. That the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. I read it a little fast. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताचो देव मोयमेवंत बाप ताची परिपूर्ण वळख, से परिपूर्ण वळख तुमकां मेळचे खातीर आपलो जाणवायेचो आनी प्रकाशनेचो आत्मो तुमकां दिवंक. That the God of our Lord Jesus Christ, the Father of glory, may give unto you the spirit of wisdom and revelation in the knowledge of Him. देवाक जाय की आमी ताका ओळखून घेतलेलो. Hallelujah. Now the apostle Paul is talking to the saints. भाग्यवंता कडेन ओ देवाच्या भक्ता कडेन देव उलयता. apostle Paul उलयता. भाग्यवंत पावलो म्हणटा, the letter of the Ephesians is written to the saints in Ephesus. म्हणजे कितें, जी कोण भक्ता आसात, भक्ता म्हणजे सांत, सांत भक्त. आतां तुमकां सांत भक्त म्हणजे तुका कितें दिसतलें तुज्या दोळ्या सामकारीक? सांत भक्त म्हणजे ओके, सांता भक्तां लागीं उलयता अपोस्टल पॉल. सांता भक्तां म्हणजे तुज्या दोळ्या सामकारीक दिसते पडटले सगळे ते सांत जे तूं उलो मारताय पळय ते. हें दिसता तुका? हां, सांता भक्तां लागीं उलयता अपोस्टल पॉल. ही इज रायटिंग टू द सेंट्स इन एफेसस. सांता भक्ता कडेन. सो सांत भक्त म्हणटा तेन्ना आमकां रोखडेंच आमच्या मनान कितें चित्र येता? ते सांत भक्त जे मातयेचे करून आमी घरा कडेन दवरता पळय ते. पूण अपोस्टल पॉल तांचे लागीं उलयना. सांत म्हणजे हें. सेंट मिन्स दीस. सेंट मिन्स, आर यू रेडी टू लर्न टुडे? शिकोवंक जाय तुका? मोशा मोगाल भाव भयणो, सांत भक्त म्हणजे हें जी कोण जेजूचेर विश्वास दवरता, जी कोण देवाच्या जेजूच्या पवित्र रक्तान आपली पातकां धुवन काडटा, ताका म्हणटात सेंटिफायड. म्हणजे सेंट्स. हालेलुया. सेंटिफायड. तूं जाणा, तूं घरा कडेन जेन्ना तूं आयदनां धुता, तूं तुज्या आयदनांक सेंटिफाय करता. जाणा, पिवयेन भितर तुजी आयदनां आसता न्हू, मेळी आसतात, तूं उदक घालता, धुता, साबू लायता, धुता आनी काडटा आनी कुशीन दवरता, ते ट्रेन घालून दवरता. तेच भाशेन तूं आनी हांव मेळी आयदनां आसलीं, जेजून आपल्या पवित्र रक्तान आमकां धुली, कुशीन काडली, ह्या संवसारांतली आमकां कुशीन काडली. हालेलुया. सांत भक्त जावन आसा आयच्या दिसा तूं आनी हांव. माय गॉड, से आय एम अ सेंट. तुका दिसलें की हांव त्या सांता भक्तांक इन्सल्ट करतली? ना. देवान तर तांकां मान दिला. देव आयज तुकाय मान दिता, कित्याक तूं आयज जावन आसा देवाचे भुरगें. यू आर द कॉल्ड आउट वन्स, द सेंटिफायड वन्स, मीन्स यू आर द सेंट्स of Jesus Christ. Sant ani bhakt. Hallelujah. Now you got it.
Say, I am a saint. So, भाग्यवान पावलो म्हणटा की या देवाची जाणवाय, या जेजू ख्रिस्ताची जाणवाय आमकां मेळचे खातीर देवाचो पवित्र आत्मो तुका मेळपाची गरज आसा. Amen. That you may get the spirit of wisdom and revelation. जायती जाणां आमी चिंता की आमकां देवाची ओळख आसा. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, कितली ओळख आमकां देवाची आसा तितली पुरोना, तितली पुरोना. केन्ना स्थिती नाका की हांव जाणां, हांव सगळें जाणां, आमी कांय नको आमी. हालेलुया. हें काळी सदांच उक्तें दवर, हें काळी सदांच भुख्यो न्ही देवाच्या हाजीरपणाक, हें काळी सदांच भुख्या न्हू देवाच्या ओळख, देवाची तुज्या काळजांनी येवचे खातीर भुख्या आसूं न्ही तुजें काळीजांनी, तांण्यो न्ही देवाच्या हाजीरपणाक तुजें काळीज. हालेलुया. Your heart has to be always open to know the Lord more and more. Mosesan अशें म्हटलें in the book of Exodus. Moses said, हांव ताची ओळख परिपूर्ण ओळख जाणा जावंक सोदता. I want to know him that I may know him. हांव ताका ओळखूंक सोदता. I want to know him. Apostle Paul म्हणटा की सगळ्यांनी जाणा जावपाची गरज आसा. God wants us to know him. And Paul is talking to the saints. Hallelujah. So the ones who have already believed in Jesus, the ones who have already been washed by the blood of Jesus. Do you believe in Jesus? तू जेजूचे सोत म्हणता? जेजूच्या पवित्र रक्तान तुजी पातकां धुवन गेल्या? हालेलुया. तशें जाल्यार तूं सांत भक्त. आमेन. आणि तशें जाल्यार देवाक जाय की तुका ताची ओळख मेळटली. And he's talking about the spirit of wisdom and the spirit of revelation. जाणवायेचो आत्मो आणि प्रकाशनेचो आत्मो तुजेर येवचे खातीर तो मागता. And he is not the one praying. God is praying that you will receive the Holy Spirit. Hallelujah. God wants you to know him today. Amen. The spirit of wisdom and revelation. Isaiah 11 verse 2 says the same thing. The spirit of wisdom and knowledge will be upon Jesus. Isaiah 11 verse 2 says. John 14:26, Jesus says, but the Comforter, which is the Holy Ghost, or Sherati, zo zauna sa pavitra atmo, zo mozo bap tuka ditolo, which my Father will send to you, he will teach you all things. To tuka sogle shikoitolo. Hallelujah. He's going to teach you all things. This is very deep. Say, this is very deep. God is going to teach you something very deep today. Amen. Tu toerasa. If your heart is open for the Lord today, he's not only going to speak to you now, but he will open more doors for people to come and preach the gospel in this place. If you are hungry for the Lord today, come on, people. Hallelujah. God wants people to be on fire for him. Amen. Thank you, Jesus. It says, the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, shall teach you all things and will bring all things to your remembrance. Sogle tuka shikoitolo, sogle tuka ugrasatolo. 1 Corinthians 2:12 says, we have received the Spirit of God, not the spirit of the world. Amka संसाराचो आत्मो देवान दिवंक ना, आमका पवित्र आत्मो देवान दिला, that we may know, आमी जाणा जावच्याक सगळी बरी दाणा जी देवान आमका सुबामपणी दिलोली आसा. आमी जाणा जावचे खातीर आमका पवित्र आत्मो दिलोलो आसा. That we may know God, Holy Spirit has been given to us. Amen. The Holy Spirit is given to us. पवित्र आत्मा आमका दिलोलो आसा. न्हय फकत आमका त्याच वक्तार बरें दिसोंक जाय ओ आमचे कुडीची पेकोणी आमका मेळोंक जाय म्हणूनच न्हय. हालेलुया. आमका पवित्र आत्मा दिलोलो आसा की आमी देवाची ओळख ओदीक आनी ओदीक जाणा जावची खातीर. हालेलुया. परिपूर्ण ओळख आमका मेळचे खातीर आमच्या देवाची. That's why the Holy Spirit is given to us. Amen. Then it says in the next verse, that the eyes of your understanding being enlightened, that you may know what is the hope of his calling and what the riches of the glory of his inheritance in the saints. Now, this is very deep here. First of all, my dear brothers and sisters, म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, आमी जाणा जावपाक जाय
हे पवित्र पुस्तक जावन आसा देवाचें उतर. तुमी जाणात आदल्या तेंपार देवाचें उतर इतलें सोंपेपणी मेळना नासलें. लोक रावतालो आशोन देवाचो प्रवादी केन्ना येतलो आनी आमकां देवाचें उतर दितलो. पूण आतां आमकां संवय जाल्या, आमकां कांय न्हू कशें जालां. वयता त्या गांवांनी वयता थंयसर रेतीरां जातात. आमकां कांय न्हू जालां. आमकां सुबेस मेळटा म्हणून आमी वेस्ट कोत्ता. हें देवाचें उतर इतलें प्रेशस, इतलें मोलादीक जावन आसा. आमी शिकोन दवरूंक जाय आमच्या काळजान. भांगार आनी मोतयां कशें. हालेलुया, हालेलुया. आयज तर हांगासर रावन हांव भांगार आनी मोतयां उडयलो न्ही जाल्यार सगळीं जाणां हो करून बोबाव करून सगळीं जाणां येतलीं आसलीं. व्हडलो बोबाव जातलो आसलो. हांगा घेरो घालतले आसले लोकांचे. सेक्युरिटी रावचे पडटले आसले भायर. हां म्हजे मोगाळ भाव न्हू, देवाचे आंज बोडवे सेक्युरिटी कशें आयज ह्या भोंवतणी आसा. हालेलुया, हालेलुया. विचून काडलेल्यांकूच हें मेळटा. You are the called out ones. देवान तुका आपयलां. Hallelujah. आणि देवाचे उतर सांगता the eyes of your understanding. Okay? तुझ्या गिन्यानाचे दोळे उगटे जावं दी. आयज तुझ्या काळजाचे दोळे उगटे जावं दी आणि तुका गोमोनी let you know because God wants you to know and to remember this because we forget. आमी विसरताव केदें व्हडलें भाग देवान आमकां दिला. एका जिव्या देवाची नमस्कार आमी करपाक कितले व्हडलें भाग हे जावन आसा आमचे. कितले सोंपेपणी आमी विसरता. कोणाची आमी भुरगीं ते आमी विसरता. हालेलुया. आणि आमी भिकाऱ्यां कशी आमी सारकी डिफिटेड, डिस्करेज, डिप्रेस्ड, सुइसायडल मनान आमच्या सुइसायड येता. वो आमकां नाका दिसता आमचें जिवीत. आमी भिकाऱ्या भाशेन सारकी सोखला, सारकी आमची मान बागावन आमी चलता. म्हज्या मोगाळ भाव भयणीनो, तुजो देव जावन आसा सोड पदवेदार, रायाचो राया, सोमयाचो सोमी, जाणेन आख्खो संवसार रचला. हालेलुया. तूं एक सादारण मनीस न्हय, तूं देवाचें भुरगें जावन आसा. कित्याक जेजूच्या पवित्र रक्तान ज्या दिसा तुजी पातकां धुवन गेली तूं बापाचें भुरगें जालें. कम ऑन, डोंट यू एवर फॉरगेट दॅट. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. आमच्या बापाक सगळ्यांनी म्हणूंक जायना. फकत जी जेजूच्या पवित्र रक्तान धुलोली आसा ताणीनूच म्हणूंक जाता. He's the father of only those whose sins are washed in the blood of Jesus. You have to know what is the hope of your calling. Tuka apoila, tuka apone asa. You're called. He called you. In fact, he called everyone. He called. First thing he called. Tanen apoila kidak. First thing he called to save you. तुका सोडवून दिवचे खातीर तुका आपयलां. सगळीं जाणां हें आपोवणें घेयनान, सगळीं जाणां हें कवीत घेयनान. जायतीं जाणां निबां कोत्तात. म्हाका वेळ ना, म्हाका काम आसा, म्हाका बिझनस चलोवपाक जाय, म्हाका जोत घालपाक जाय, हांवें पाडे हाडल्या तांकां हांवें जोताक लावपाक जाय. जायतीं निबां मनीस सुद्दां पूण देव आपयता. आनी आमी जाणा जावचे खातीर जेजू आमच्या लागीं आयज उलयता. हालेलुया. वॉट इज द होप ऑफ युअर कॉलिंग? वॉट इज द रिचेस? कितली गिरेस्काय, कितली व्हड गिरेस्काय देवान आमकां दिल्या. एक व्हड दायजीपण आमकां दिला. द इनहेरिटन्स ऑफ द सेंट्स. जे सांता भोगतांक आसले ते आयज ह्या सांता भोगतांक सगळे मेळ्ळले आसा. हालेलुया. The glory is yours because of Jesus. Let me tell you one thing. You go searching for miracles, milagri, vismita. म्हज्या मोगाळ भाव म्हणून सगळे मेळटले. लाजाराच्या फोंडार जेजू उबो रावलो आनी म्हटलें, 4 दीस कुसलोलो, ताची कूड कुसलोली. त्या लाजाराच्या फोंडार जेजू उबे रावन म्हटलें, लाजार भायर सर, लॅझरस कम फोर्थ. आनी एक कुसलोलो मनीस
4 दीस मरोन ताची कूड कुसलोलो मनीस उठोन भायर सरलो फोंडांतलो भायर आयलो हालेलुया he came out and they unwrapped him ताच्यो बँडेजीस तांणी काडल्यो लाजाराची कुडीक जिवीत आयलें ताची कुसलेली कूड पेकोवणी ताका आयली सगळे ताचे कुडीचे सांदे जे कुसलोले ताका पेकोवणी आयली रगत ताचे कुसलेले ते सगळे फ्रेश रगत ताचे भितर आयले केदें व्हडलें विस्मीत जालें हालेलुया म्हज्या मोगाल भाव भयणीनो हे विस्मीत जाले उपरांत तो जिवोच आसलो रायट तो जिवो उरलो पूण तो सासणाक जिवो उरलो ना एक दीस आमकां सगळ्यांक मरोंक जाय कितले व्हड विस्मीत आमचे कुडीर जाले पासून जाल्यार कितली व्हड पेकोवणी आमचे कुडीचेर आयली पासून जाल्यार तुजो कॅन्सर बरो जातलो तुजी एड्स बरी जातली तुजी डायबिटीज बरी जातली तुजो ब्लड प्रेशर बरो जातलो तुज्यो सगळ्यो आडखळी वयतल्यो देव तुका सगळी तुजी विस्मितां दितलो पूण मागीर एक दीस तुका मरोंकूच जाय ह्या मेलोल्याक जिवीत कोण दिता हालेलुया ह्या मेलोल्याक जिवीत कोण दिता लाजाराची येते व्हडलें मिरेकल जालें पूण तोरी आसतना परत ताका मरोंकूच जाय आसलो जायरसाची धूव मेलोली आसली ताच्या आवय बापायन आपोवंक धाडलो जेसू आयलो आनीक ताचे वयर मागणें करून म्हटलें तें न्हिदलां तें उठ्ठलें ताणें म्हटलें तालिता कुमी उठ ल्हान भुरग्या उठ आनी जेसून ताका उठयलें मेलोलें भुरगें जिवें जालें तें व्हड जालें आसतलें तें भोंवलें आसतलें तें आपल्या गांवांत भोंवन आपलें काम केलें आसतलें काजार जालें ताचें जाणटें जालें तें आनी एक दीस तेंय मेलें हालेलुया एक दीस तेंय मेलें व्हॉट अबाउट दॅट विडो सन एक विधवा बायल आपल्या पुताचें मोडें घेवन रडटाली आनी मोडें घेवन वयताली मातयेक लावपाक जेजूक तिची काकूट दिसली तिचो एकलोच पूत जेजून ताका हात लायलो ताका बरो केलो तो मेलोलो जिवो जालो पूण मागीर कितें परत ताका मरोंकूच जाय ताका परत जिवीत कोण दितलो हालेलुया जेजून लाजाराच्या फोंडार रावन म्हटलें आय एम द रेजरेक्शन आय एम द लायफ हांव पुनर्जिवोतपण आनी हांव जिवीत जो कोण म्हजेर विस्वासता तो मेल्यार लेगून जिवो उरतलो आनी जो कोण हालेलुया म्हजेर विस्वासता आनी जियेता तो केन्नाच मरचो ना हालेलुया म्हज्या मोगाल भाव भयणीनो जेजू क्रिस्ता वरवीं तुका मेवलां तें दायचीपण हालेलुया हे दायचेपण जें जेसूक मेळ्ळां तें तुजें जावन आसा what is of Jesus belongs to you hallelujah let's go further what is the exceeding greatness of his power towards us who believe according to the working of his mighty power hallelujah कसल्या उंच बोरवाशाक देवान तुमकां आपयल्यांत केदी व्हड मोहिमेची गिरेस्काय दायज कशें आपल्या भक्तांक ताणें सांबाळून दवरल्या मीत मेर नासलोली आमा बावार्थ्यां सवें डू यू नो वॉट आय एम रिडींग 18 to 20 मीत मेर नासलोली आमा बावार्थ्यां सवें ताचें बोळ दाखोल कोत्ता ती ताची पदवी हें सगळें तुमी ओळखूंक पावचे खातीर तुमच्या गिरेनाच्या दोळ्यांक देव उसवाड दिवंक कित्याक काळोख आसा आमच्या दोळ्यांचेर काळोख आसा God wants you to understand how rich you are. We have forgotten that. विसरतांव आमी रोखडीच कितली गिरेस्त आमी जावन आसा हालेलुया कितली आशिर्वादीक आमी जावन आसा कितली भाग्यशाली आमी जावन आसा कोण आमचो देव कोण आमचे पासत मेला आनी जेजू क्रिस्ता वरवीं आमकां कितें मेळ्ळां टुडे गॉड वॉन्ट्स यू टू नो दॅट ही वॉन्ट्स यू टू नो द पावर ऑफ हिज रेजरेक्शन हालेलुया ताच्या पुनर्जिवंतपणाची पदवी देव तुका जाणा जावंक सोदता हालेलुया तुका ओळख दिवंक सोदता द पावर ऑफ हिज रेजरेक्शन बिकॉज वी डू नॉट नो इट येट एंड गॉड is going to speak more to us today. Hallelujah. Ephesians 1:20, which he wrought in Christ when he raised him from the dead and set him at his own right hand in the heavenly
places. जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो आनी स्वर्गार आपल्या उजव्याक ताका बसयलो तेन्ना ताणें क्रिस्ता सोवें ती आपली पदवी वापरली. जेन्ना क्रिस्ताक देवान मेलेल्यांतलो पुनर्जिवंत केलो. Hallelujah. The same power that produced the marvelous miracle of Christ's resurrection now works in the hearts of the ones who believe. I want to tell you what happened on the day that Jesus was put into the grave. जेन्ना जेजूची कूड कुर्सार तावन देंवयली तेन्ना. See, listen carefully. जेजूची कूड कुर्सार तावन देंवयली तेन्ना ताची कूड निकिपेली. His body was put into the grave. The stone was rolled on top of the grave. तो फातोर ताणीन दवरलो त्या फोंडाचेर आनी जेजूची कूड तातूंत भितर आसली.